oameni voi astfel. De la ce întoare? De la ce întoare? Zava, vă o sorbesc fără cu bacanta. Vă ce tacă de la sovim bărbărba. Subimuia, vă să o sorbesc fără cu bacanta. Vă ce tacă de la sovim bărbărba. Tane tanbic țapunii și diștani. Sofia pinta maca bagi muntelor. Sor polișta maca kiri ajapa. Covid ochi sada ochi taje nam. Zaba, Potritaram, sotra voile șovita, lambicaim, tomai mogan voi carta, bucăna, dadus porta de la, gresta, zalea, cali curun potrita, zoba, buzo opo so vespara prapanca, buzo tarta de la sovietul porta. Ubras curun, apnea doia mogazo, Israela, apnea țapra, Bargita, Abraham, Anikache, Dukutam, Dilene, Utor, Vishwashi, Deu Samantha. Zaba, Musa, Musa, Vespara, Vakanta, Musa, Tata, Deva, Sobhi, Vimbanta. Utara, Sobhi, Vimbanta. Zoi, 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 Vespara. Zoi, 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 Vespara. Soy, soy, vespora, soy, soy, vespora, soy, soy, vespora. Bhagibon, Amtuar Mali, tu sudo, tu bo manis, ita, Jesu, Amsa Deo, Ramani Konatso Surya, tuja tan, udion aido. Soy, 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 vespora. Zoi, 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 vespora. Zoi, zoi, vespora. Zoi, zoi, vespora. Zoi, zoi, vespora. Zoi, vespor, tum cei soveia. गुरुजी सासनाचे जीवित जोडतलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय ताणें ताका अशी साप दिली सुमुर्तीन कितें बरयलें आसा तुवें तुका कितें वाचूंक मेळटा ताणें पोटी पाडून म्हणलें सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या वखम्यान सगल्या तुज्या बळान आनी सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनी देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो आनी ताणें ताका सांगलें तुवें सारको जबाब दिलो तशें कर आनी तुजें जिवीत तूं जोडटलय पूण आपल्याक विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें तूं म्हजो पेलो कोण जेजून ताका असो पोरती पार केलो कोण एक मनीस झेरिकेक वचून जेरुसाल्या खावन देवून येतालो वाटेर तो चोरा नागोणाच्या हाताक सांपडलो ताणें ताचे कडेन आसले नासलें कितलें खाण घेवन ताका गाय पडसर मार घालो आनी ताका अर्दो मेळ्ळो मेल्लो कसो सांडून ते पडून गेले तेन्ना कशें पडलें कोणे तो यज्ञीक तेच वाटेन देवून येतालो ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सोडून तो चलत रावलो तसोच एक लेप तेवशिल्ल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोवूय दुसरे कुशीन सरोन
फुड़ें चोरो गेलो पुण एक बार सूर समारियाकार देवशीदान बेताना ताचे सुरशें पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचे सुरचुरे दिसले तो लागीं आयलो तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले ताका आपल्या गडाचेर घालो गाडवाचेर घालो आनी ताका एका उणावळी करून ताचो परामूस केलो दुसऱ्या दिसा ताणें दोन दिनार काडून कोणाक कानागुळ खाराक दिले आनी म्हणलें ताचो सांबाळ कर आनी कितें ओगळो कर जर तुका जाय जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो ह्या तेगा भितर कोणें आपूण चोराच्या हातान सांपडलेल्याचो पेलो जावन दाखयले अशें तुमकां दिसता ताणें साप दिली ताणें साप दिली ताचे कांय दोया केली ताणें तेन्ना जेजून ताका सांगले वोच आनी तुमी अशेंच करो जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान मोगाच्या भयणी बाबानो जायते फावटी पोत्रांचेर वो न्यूजाचेर जेन्ना कोणूय एक बरी कुर्ती करता तेन्ना ताका बरो सामारिकान अशें पाचारतात आनी गोड बरो सामारिकान खरेपणी मोगाच्या भयणी बाबानो ह्या आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आयल्या हे शुभ वर्तमान जावं क्रिस्ती धर्म वो दुसऱ्या धर्माचे लोक हांकां एके भाशेन ही काणी खबर आसा आनी ताका लागून जायते फावटी ही वोड ही वापरतात मुगाचे कोणी बाबा जरी तर आमकां ह्या शुभ वर्तमानाची खोल उळख मेळटली जाल्यार आनी जुदेवाच्या संस्कृतीचेर व इतिहासाचेर धर्माचेर थोडीशी लांच नदो मारची गरज आसा जुदेव लोक आनी सामान्यकार एके भाशेन एकामेकाच्या तोंडाक पळय नासले एकामेकाचे ते दुस्मान आसले एकामेकाचे सावळे देखून जायते फावटी ते चोरूंक सोदीत आसले कित्याक ताची दुस्मान कांय इतिहासांत नासली आनी जायते फावटी सामान्यकार आनी जुदेव लोक एकामेका कांय भासाभास करतो अशें केन्नाच दिसो नासले असल्या इतिहासीक संदर्भांत मोगाच्या भयणी बाबानो आज जेजू एके भाशेन म्हजो आनी तुजो पेलो कोण ते सामान्यकाराची एक देख आमच्या कडल्यान मुखार दवरून सांगता आमी जाणा ही घडणी आयकल्या जायते पावली आनी आमी पळयला कशे तरेन देवाय कसो याद दीक त्या घायल्ल्या मनशाक पळोवन ताची सेवा करचे बदले दुसरेच वाटेन येता वेता ते दोगोय जुदेव आसले आनी तो घायल्लो मनीस जुदेव आसलो तांचो धर्मा प्रमाणे तांचे समृती प्रमाणे तांचो कायदो आसलो असल्या मनशाची सेवा करपाचो पूण ते वेळार तांचो धर्म ते विसरतात आनी पळून घेतात पूण सामान्यकार मोगाच्या भयणी बाबानो जाचो धर्म व ताची आनी एके भाशेन त्या मनशाची संबंद नासल्यान ताची सेवा करून ताचे चुरचुरे दिसून ताची दोया दिसून ताका पुरेपणी कायदो असो नासलो आमी जाणा धर्माक जुदेवाचो धर्म सगळो कायद्याचेर धरतलो पूण ताका कायदो नासलो पूण तुमी आसतना मोगाच्या भयणी बाबानो आपल्याकूच विसरून आपली दुस्मानकाय पयस धरून आपलें मनीसपण तो दाखयता आपलें मनीसपण दाखोवन ताची सेवा ताची परामस्त करता इतलेंच पयस जाल्यार परामस्त करून ताका सोडिना आपल्या घरांत बसून ताका हॉस्पिटलांत व्हरता तुवें आख्खी रात भर ताचे कांय सारता आनी सकाळचो जेन्ना परत घरा वेता तेन्ना ताचो उदीक परामस करूंक पयशे दिवन तो वेता कितल्या उदार काळजाचो मनीस कितल्या मनीसपणान बोललो मनीस धर्म तो धर्म सोड पूण मनीसपण ताचें आमकां ह्या घडणेंतल्यान दिसून येता मोगाच्या भयणी बाबानो आमच्याय धर्मा वरवीं आमच्याय जेजूचे शिकवणे वरवीं जेजू आमकां हीच शिकवण दिता एकूच शिकवण एकूच कायदो जसो हांवें तुजो मोग केला तसो तुवें एकामेकाचो मोग करचो
आनी मोग करप म्हळ्यार गुय फकत मोगाच्या पयली बाबा उतरांनी हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता अशें म्हणप ह्या उतरांक कसलोच अर्थ ना जरी हो मोग आमचो कोरण्यांनी दिसना आनी मोगाचे पयली बाबा जो म्हजे इश्टापती जियेता जो म्हाका लागीन आसा ताचे सगळे मोग दाखोवन खूब सोंपो पूण जो म्हाका वळखना जो रस्त्या गेलो जाता हांव वळखना ताचे सगळे म्हज्या मस्तो मोग दाखोवंक जाता काय दाखोवंक जाय कित्याक हें न्हय फक्त मोगाच्या पयली बाबा आमचे मनशापण पूण जेजू आमकां करून दाखयता तेन्ना आज जेजू आमकां सांगता दुसऱ्या सगळे दोया दाखोया दुसऱ्या सभे काकडी दाखोया गोरचे पोटाक आदार दिया दुसऱ्या सभे चुरचुरे करून तुजे सभे घोट्टा दितले दुसऱ्या सभे करा आणि जरी तर मोगाचे पयली बाबा आम्ही अशें केले जाल्यार आम्ही खरे कोणी आमच्या धर्माची शिकवण आमच्या जिवितांत आयतल्या आणि असले शिकवणीन जियेलो मनीस हो मनशा सभे देवाचो भरपूर आशीर्वाद आसतलो हातूंत दुबाव ना आज आमी आंतपार मेरेची वरस उमरता आनी आंतपार मेरेन आपल्या जिवितांत अशेंच केलें एकूच भोंवडी सांगचें म्हणल्यार ती प्रसूत आसली पूण जेन्ना तिका एलिझाबेथ आपली मांस म्हणून प्रसूत आसा कळटा तेन्ना आपले एके भाशेन आपली आडखोड वा आपले कश्ट आपले त्रास आपल्याक आसलेल्यो आडखोड्यो विसरून धांवून धांवून जुदेवाच्या दोंगरार ती वचून आपले मांस भयणीची सेवा करता आपलेच विसरून तिचे कांय आपली दोळ्या दाखयता मोगाच्या भुरगीं बाबानो बऱ्या समाधानाची तशीच आमकां बारेची देख घेवन आमच्या जिवितांत खरी क्रिस्तांव कशी देवाचो रूप पेल्या सभेन आमच्या कुर्ण्यांनी दाखोवन आनी पेले सभेन जेन्ना आमी मोगान कुर्ण्यो करता त्यो कुर्ण्यो देवाक पावता असल्या विस्वासान आमचे क्रिस्त जिवीत जिवन आनी देवाचो मोग खरेपणी करप म्हणल्यार पेल्याचो मोग करूंक हे सोप आमी खूब काळ जाण आमच्या रिगोवंक आनी हेच सोपाचेर आटापून आमचे क्रिस्त जिवी जिवंक ह्या दिसान वांटो घेताना जण एकल्या देवाचो आदार आनी बळ आमी मागया आनी तिचे दिलवासतेचे गीत गावन तुजी कोमळाय आमी वाकांत
शेतांचेर पृथ्वीचेर कितली भोरती तुजी दिजमिता सोनकाळी मनशाताय कितली ओपरी मुर्तीची दया लाय तुजे लांबी चाकोनेचेर काकुतीन तुवें नदर काढली आणि असो सोडवणार मनशा कुलाचो तुजो पूत जेसू ख्रिस्त आमचो समी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उद्देशी देव ताचो दोलवार संतोशान तुका वाखाणटा सरकार ताचे वाखाणणीक आमचे कळे मिळून आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटा बापा करोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सो तुझ्या पवित्रातल्यान घालून इदेनी पवित्र करून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची तूं आनी आपलेच भशेन दोश मरून सोजो पेशांनी आनी उबो घेतलो तुका दिन वसून तो मोठलो तो आपल्या शिस्वान दिलो आनी दिलो हो तुमी समेस घेयात आनी खालात ही मोजी कूड तुमचे पासो समोर पुशी तेच पोरीच्या दोन जातोच ताणें तोच घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी मागतें घेयात ती म्हज्या भक्ताची काळज नव्या आनी सासणीक कळराचें हें रोकड पाकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे बसो आनी समेस्त मनशा बसो तें भाव केलें हें म्हज्या Jesus Christ, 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 J
सर्वेस्त परा सो रुपांतरण ज्ञान नामी बार वैया करून या जीवितांत सहस्त खयान नामी सर्वीच्या सुखा आणि आमच्या सर्वण राज्य जुदृष्टाचे ज्ञान नामी गोर भाषण नोत्रेक तर आम्हा तुझे उदार काकृती सर्व पापकांत दिसतोय आणि सर्व आतांत सोमिया जो प्रस्ताव वेद जादू तक मिलेगा स्वाद का मुंह पैंतों का शांति दोरता मोची शांति दोन का निकाल हम जब बात का चेंज में तुम जब पूरी सुबह जब बाबा ता चेंज देश का आप जब पुशे करने की का शांति दी आज तुझ भी कहते हो ना सवार जो जी रहता निराश कर सो रहता सासना चा सासना कर सोमिया जी शांति सुबह का तुम जे सुबह आसुन Yeah.